ते रसीद कापून घेता. आता हे स्ट्रक्चर जे उभे केलेले आहात ते कशे उभे केले, कित्याक लागून उभे केले, तुमकां परमिशनाक कोणी दिली? हे म्हापसा म्युनिसिपालिटीन कितें करपाचें? कशेंय परमिशनाक दिलें, पण मागीर शेवटी फायनली आयज जो प्रॉब्लेम जालो ना बिकॉज ऑफ चार्ज आनी चीफ ऑफिसर. हेच्या पयलीं 10-15 दीस पयलीं तेंच्यांनी म्हापसा म्युनिसिपालिटीन येवन सांगलेलें. 15 दिसां पयलीं म्युनिसिपालिटीन थंयसर येवन म्हापसा देवस्थानचो अध्यक्षा कडेन मिटींग घेतलेली, पोलीस आसले सगळे. इतलें आसतना हे आयज म्हापशेकारांचें जात्रेचें नांव कितें जावपाक आयज म्हापशेचो एमएलए जबाबदार आसा. एक गोश्ट कित्याक लागून आयज जे आमी स्लोगन जे वाचतात, टीव्हीचेर पळयतात, परत आमी सोशल मिडियाचेर पळयता, हिंदू खत्रे में आसा जे पळयता न्ही, तर हिंदू खत्रे में बीजेपीचो सरकार आसून हिंदू खत्रे में जर बोर्ड अशें जाता जाल्यार आमकां म्हापशेकारांक वायट दिसता. आमी इतलें सांगूंक करता, हांव तरी स्पेशली सांगूंक करता की म्हापशेचो आमदार कॅथलीक भाव आमचो. गोंयान कॅथलीक भाव आमचे एकामेका कडेन आमी प्रेमान वागता. तर आमी म्हापशान आमच्या दोशवा बाब एका निवडून दिता, बीजेपीचे अंधभक्त जे आहा निवडून दिता अशें म्हणचें पडलें म्हाका. न्ही अंधभक्तांनी आयज विचार करपाक जाय, आपूण कोणाक निवडून दिता? हिंदू खत्रे में जर आसात तर भारतीय जनता पार्टीचे सरकारान हेंकां विचारपाक जाय, ह्या वांगडाचे कोण कोण येयलेले आसा. इतलें म्हाका म्हणपाचें, आनी काय म्हणपाचें. पयलीं म्हणजे म्हापशेकारांक तशेंच बाकीच्या गोंयकारांक नवीन वर्साची शुभेच्छा. तशीच बोडगिणी जात्रा आमची जी वार्षिक एकदम थाटान सेलिब्रेट जाता त्या बद्दल शुभेच्छा. हांव जाणा की खूब लोकांक हो गैरसमज जाता. म्हणजे संजय बाबानूय सांगलें की म्युनिसिपालिटी ह्या एका जबाबदार आसा आनी हे स्ट्रक्चर जे उबे करता ते म्युनिसिपालिटी कडसून उबे जाता. पण एक्चुली आनी फॅक्च्युअली तशें तें ना. म्युनिसिपालिटी एक अथॉरिटी आसता जी रेग्युलेट करता खंयचे फेर जावं एक्झिबिशन जावं खंयचे. तितून जात्रा हो प्रकारूय त्या कॅटेगरीन पडटा. आनी म्युनिसिपालिटीचे जो रोल आसता तितून तो लिमिटेड आसता तांकां ग्रांट करपाक NOC. हे जात्रा जावं खंयचे फेर जावं खंयचे एक्झिबिशन कंडक्ट करपाचें पडटा. पण त्या बरोबर फायर सेफ्टी, स्ट्रक्चरल स्टेबिलिटी तशेंच सावंडचे जे परमिशन आसता, त्या भायर जे शेतकार थंय आसा हे सगळ्यांचे जे सेपरेट परमिशन जे आसता हे सगळे त्या इंडिविज्युअल अथॉरिटी कडसून घेवन आनी सगळे कंप्लायन्स करूनच ही जात्रा म्हणटा ती सक्सेसफूल जावंक शकता. आतां आमी आयज जे एड्रेस करूंक येयला मामलेदारा कडेन तो इशू आसा वीथ रिगार्ड्स टू SOP आनी जे सेफ्टी आनी तेजे गायडलायन्स जे सेट करपाक जाय त्या बद्दल आमी एक आयज रिप्रेझेंटेशन सगळ्यांनी सबमीट केलां मामलेदारा कडेन. आमी पळयलां की लास्ट इयर तशेंच एका जात्रेक स्टॅम्पीड जाली. आमी पळयलां की आनीक इंडियन दुसरी कडेन 2-3 कडेन एक म्हाका दिसता पॉलिटिकल रॅली तामिळनाडू रिसंटली जाल्या तितून स्टॅम्पीड जालो. तशेंच आनी एक रिलिजियस एक साधूच्या एक्झिटच्या टायमाक कितले तरी स्टॅम्पिडान भक्त हे जाले, स्टॅम्पिडान कुचलून हे जाले. तशेंच कुंभमेलानूय तशेंच जाल्लें, रेल्वे स्टेशनाचेरूय जाता. सो गरज आसा एक्चुली एक स्टेट गव्हर्मेंटान, आनी म्हणून आमी हें रिप्रेझेंटेशन मामलेदारा कडेन केलां. गरज आसा की स्टेट गव्हर्मेंटान एक पॉलिसी जात्रा जावं अशें जे व्हडले आमचे रिलिजियस जावं कल्चरल हेरिटेज बेस्ड फेस्टिवल्स आसता तितून आमची बोडगिणी जी जात्रा जाता तशेंच बाकीचे व्हडले आमचे जे देवस्थान आसा तितूनय वेगळ्यो वेगळ्यो टायपच्यो ज्यो जात्रा जाता तितून एक गायडलायन्स आनी SOPs फिक्स करपाक फॉर सेफ्टी. जे सगळे आमचे देवळान विजीट करता, जे जात्रेन विजीट करता तेंच्या खातीर एक SOPs थोडे फिक्स करपाच्या खातीर, फायर सेफ्टी जावं स्टॅम्पीड ना जावपाच्या खातीर कितें तरी गायडलायन्स फॉलो करपाक, एक रूट मॅप फॉलो करपाच्या खातीर जावं उदीक प्रोविजन आसपाक जाय, टॉयलेटीचें प्रोविजन आसपाक जाय. आमी दर वर्सा हें पळयता की जात्रा आमची सक्सेसफूल जाता आनी लोक हांगा भरपूर येता. पण हे शिस्तीन आनी सारकें जावपाच्या खातीर अजून पर्यंत गव्हर्मेंटान आनी लास्ट इयर हे अश्युरन्स CMन दिल्ले की अशें आमी हे गायडलायन्स सेट करतले, पण अजून पर्यंत गायडलायन्स सेट जावंक ना. जेन्ना शिरगांवच्या जात्रेक स्टॅम्पीड जाल्ले तेन्ना अशे गायडलायन्स सेट करतले जावं कितें तरी रुल्स जाग्यार घालतले फॉर व्हडले फेर आनी जात्रा आसता तेज्या खातीर करतले म्हणून अशें आश्वासन दिल्लें, पण अजून पर्यंत जावंक ना.
सो आमची मागणी इतलीच आसा की इतले लाखांनी जे लोक 10-15 दीस म्हापशा बोडगिणी जात्रेक येता तेंच्यांनी सगळ्यांनी आनंद घेवचो ह्या जात्रेचो, पण येता आनंद घेता आनी वयता तितून सगळ्यांनी सेफ रावचें आनी ह्या खातीर गायडलायन सेट करपाची सामकी आवश्यकता आसा, गरज आसा. आनी आमचे जे मामलेदार जावं डेप्युटी कलेक्टर आसा ते लॉ एंड ऑर्डर एनफोर्स करपाचे करेक्ट ऑफिसर्स आसा, फक्त पुलीस आनी ट्रॅफिक मॅनेज करूं शकना, पण DM जो डिस्ट्रिक्ट मॅजिस्ट्रेट आसता तेणें मॅनेज करपाचें आसता. सो तेंच्यांनी लक्ष दिवचें. आमी जायंट विलाच्या इशूचेरूय मातशें फुडें फाटीं जाताना पयले तेंचे इवन तेंचे कंप्लायन्स सारकें नासलें. सो ह्यो सगळ्यो गोश्टी जशें सनबर्न जाता ते लास्ट मिनीट एक दीस पयलीं सगळें परमिशन गावता, तितून कांय ट्रान्सपरन्सी नासता, तितून कांय म्हणजे लोकांक मागीर डावट मारता की हे कशें लायसन्सीस ग्रांट जाल्या, कशें हे SOP जाग्यार नासतना हे सगळे परमिशन हातीन गावता आनी ज्या दिसा जावंक जाय त्या दिसा हे प्रोग्राम सुरू जाता. तशें न जाता दर वर्सा आमकां खबर आसता केन्ना हे स्टार्ट जाता. सो तेच्या एक 15 दीस पयलीं SOPs पब्लीश करचे आनी सो दॅट कोण येता हांगा सगळे लोक तेंच्यांनी सेफली आनी सिक्युअरली येवन परत वयचे आनी एक्सिडंट्स हो केन्ना सांगून जायना. सो सगळे प्रिकॉशन्स आमचे सगळे जे ऑथॉरिटीजान घेवचे टायमार. आनी हांव परत एकदां थँक्यू म्हणटा पुलीस, ट्रॅफीक आनी जे आमचे फायर डिपार्टमेंट, म्युन्सिपालिटी तशेंच जे सगळे ऑथॉरिटीज जे इनवॉल्ड आहा हितून ते काम बरें करतानूच, पण फुडल्या वर्सा आमी ट्राय करूया की आनीक मातशे शिस्तीन आनी सगळ्यांक नोटिफाय करून हे सगळे रुल्स एंड रेग्युलेशन्स भायर घालून SOP घालून जात्रा फुडल्या वर्साची आनीक एक सक्सेसफूल इव्हेंट म्हापशान जावचो. थँक्यू. तुमकां सगळ्यांक येवकार आनी नव्या वर्साच्यो आनी बोडगेश्वर जात्रेच्यो तुमकां सगळ्यांक परबी. जशें की शशांक बाबान सांगलें की SOP घालप गरजेचें आसा. आतां हे म्हापशेच्या जात्रेन खूब विशय घातलो तो जायंट विलाचो. जायंट विलान जे लोक बसता तेंची सेफ्टी एन्श्योर करप गरजेचें आसा. कित्याक एक जात्रेक खंय तरी कितें कोणाक इंजरी जाली वा कितें बरें वायट जालें जाल्यार एक गालबोट लागू शकता. तशेंच जो मनीस जायंट व्हील लायता तोय आपले खंय तरी पयशे घालून ते इन्स्टॉल करता. सो तेकाय खंय तरी अनसर्टनिटी आसपाक जायना इन टर्म्स ऑफ बिजनस हे की आपल्याक खंय तरी प्रॉब्लम जातलो. सो जे ऑथॉरिटी आसा तेंच्यांनी गायडलायन्स नेक्स्ट टायम तरी फुडल्या वर्सा तरी 2 म्हयने आदीं दिवचे एडवान्सान. सो ते जायंट व्हीलवाल्याकूय खबर आहा की आपूण सगळी परमिशनां काडल्या आनी आपूण जे इन्स्टॉल केला हे केला ते सारकें आसा आनी सगळ्या ऑथॉरिटींनी आपले पास केला. तशेंच जे जायंट व्हिलान बसता तांकांय खबर आसा की आपूण जे जायंट व्हिलान बसता ते सेफ आसा, कांय प्रॉब्लम जावचो ना. सो अशें सगळें एडवान्स प्लॅनिंग करत जाल्यार खुबशे म्हाका दिसता विशय डिस्कस करपाची गरज पडची ना आनी तेजेर कांय टिका आनी हें जावचें. इतलेंच मागता आनी सगळें. पॉयंट हांव एक क्लॅरिफाय करता की नॉर्मली आमी पळयलां की एवरी इयर एप्लिकेशन येता आनी एकूच मनशाक जायंट व्हील चे परमिशन दिल्लें वयता. ह्या फाटी इनफॅक्ट म्युन्सिपालिटीन हांवें आनी आनीक 1-2 कावन्सिलरान, तारक बाब आनी बाकीच्यांनी आमी इनफॅक्ट हे मोनोपलीच्या अगेन्स्टूच आमी आवाज काडलेलो की दर वर्सा एकट्याच मनशाकूच हे बिजनस दिवप हे सारकें जायना. आनी त्या खातीर म्हाका दिसता ह्या फाटी 2 कडेन घालपाक येवपाचें आसलें. आतां तेजें परमिशन मे बी तेजें कंप्लायन्स सारकें नासलें जावं कितें आसलें म्हणून तेज्या खातीर फाटीं उरला. पण ही मोनोपॉलीची प्रॅक्टीस जी आसा न्हू ती बंद जावपाक जाय. कित्याक एकूच मनशाक रिपिटेडली इतले वर्सां बिजनस तो चलता. आमी तेका ना दिवचें अशें म्हणिना, पण एकट्याच मनशाक कंटिन्युअसली इतलीं वर्सां दिवप आनी बाकीच्यांक भायर दवरप हें मातशें रॉंग जाता. सो त्या बाबतींत म्हाका दिसता देवस्थानाच्या कमिटीनूय विचार करून दिवपाक जाय. आनी म्युन्सिपालिटीन आमी सजेस्ट केल्लें की जर 2 एप्लिकेशन येता, 3 एप्लिकेशन येता आनी तेंचे कंप्लायन्सा प्रमाणे जर डॉक्युमेंटेशन कंप्लीट आसा, स्ट्रक्चरल स्टेबिलिटी जावं बाकीचे सगळे जे डॉक्युमेंट्स, इन्शुरन्स जे बाकीचे डॉक्युमेंट्स रिक्वायर्ड आसा ते तेंचे कंप्लायन्स आसा आनी विदीन फ्रेमवर्क आनी विदीन दी एरिया जी लेआउट आसा तेज्या भितर जर बसता जाल्यार एकाकून चड ऑपरेटराकूय तेंच्यांनी ऑपरेट करपाक दिवचें. शशांक एक प्रश्न आतां पयलीं मेन ओके